संस्कृत घेतलें जाल्यार आमी टिचर स्कुलान एपॉयंट करता. आयजूय बी बिगर स्कुलान जर 15 भुरगे संस्कृतचो सब्जॅक्ट घेता आसत जाल्यार आमी एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर टिचर थंयसरूय दिता, म्हणून जेणे करून त्या भुरग्यांनी ती लँग्वेज शिकची. बोर्डाक आमी प्रिफरन्स ताका संस्कृत शिकपाक मेळटा. ओके, हे सगळे ज्यो आजुनूय राज्यभाशा संचालनालय हें वेगळें डिपार्टमेंट आसा आमचें, त्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी कोंकणी, मराठी, हिंदी तशीच संस्कृत ह्या भाशेंतूय बी, म्हणजे आतां तुमकां बऱ्याच जाणांक राज्यभाशा संचालनालय आसा काय ना हें थोड्या जाणांक खबर ना. सगळे जाण एड्युकेशन डिपार्टमेंट ह्या तातूंतल्यान सगळे विशय ह्या विशया कडेन पळयता, बट ऑफिशियल लँग्वेज म्हणजे राज्यभाशा संचालनालय वेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत अशा पद्दतीचे विशय, वेगवेगळ्या भाशेच्या संदर्भातले विशय, भाशेचें संवर्धन जावपाच्या संबंदांतले विशय सातत्यान ताका आमी चड